ती गोडलेली मंगळूरच्या गावात ओढून मोनात मोजा आयले ताची दोन उतरां सांगपाक आतां सगलो लोक ताका वळखता ओटोराच्या मुटल्यार नांवान ओरे फॅमिलीक तो वाडलोलो माय पायच्या बाले तोपले काळजाक थोडा वर्साचो आसतना तो ल्हान दादागिरी करी तो गांवान जेलींत पासून ताका घातलो कितलो दारून पळय आसलो काळजान आवयचें गोंट्यातलें मंगलसूत्र चोरून व्हेलें सोऱ्याक लागून आवयच्यो साडयो पासून विकल्यो वायट विस्ताका लागून 16 वर्साचो आसतना तो ल्हान दादागिरी करी तो गांवांत जेलींत पासून ताका घातलो कितलो दारून पळय आसलो काळजान आवयचें गोंट्यातलें मंगलसूत्र चोरून व्हेलें सोऱ्याक लागून आवयच्यो साडयो पासून विकल्यो वायट विस्ताका लागून वचोंक बी येतालो माय पाय पुताक पडून बेजाल्लो इगोर्जेन वचोन माय पाय मागताली पुताक वर बेगीन संवसारांतलो भायर वचोन मोर तूं आमकां नाका मायन पायन पुताक रागान मुटलें घरांतलो भायर सरोन तो गेलो वचोन व्हडल्या पायपांत न्हिदलो पायपांत पयले सुणे न्हिदताले ते पायपांत राजा वचोन न्हिदलो सुणे कुयेंत आसलेले गरम उबतें सोदताले 2-3 पावटी सुण्याक धांवडायले परत येवन कुशीक ताच्या न्हिदले हांवूच एक सुण्या भाशेन जाला आसूं म्हूण वोगीत रावलो पायपांत पयले सुणे न्हिदताले ते पायपांत राजा वचोन न्हिदलो सुणे कुयेंत आसलेले गरम उबतें सोदताले 2-3 पावटी सुण्याक धांवडायले परत येवन कुशीक ताच्या न्हिदले हांवूच एक सुण्या भाशेन जाला आसूं म्हूण वोगीत रावलो रिक्षा चलोवंक लागलो चलयतना गरीबाक पळयतालो दुयेंत जावन किडे पडलेल्या मनशांक भितरल्यान पडून फुगार जातालो हे लोका पासत हांव कितें करूं वयर पडून देवाक मारलो उलो रस्त्यार एक मनीस पडलोलो आसलो
frunta cagara आपल्या वेलो तुम्ही चाललेल्या लोकांगारा हाडून आपल्या हातांनी गावे दुता होम ऑफ म्हणून नाव घातले वजार आणि लोकांची सेवा कोत्ता मुनीस वो असलोलो दारून देवाचो गुट देऊ जाणा इष्टा ओरो वावर कोत्ता तो पोड्यो जायते पुरस्कार मेवले ताका तुम्ही चाललेल्या लोकांगारा हाडून आपल्या हातांनी गावे दुता होम ऑफ म्हणून नाव घातले वजार आणि लोकांची सेवा कोत्ता मुनीस वो असलोलो दारून देवाचो गुट देऊ जाणा इष्टा ओरो वावर कोत्ता तो पोड्यो जायते पुरस्कार मेवले ताका आख्या संवसाराक नांव फामाद देवान बेसांवांनी बोल्लो ताका